आणि देव बरी सांज जावं येता. Hello everyone, a warm welcome to each and everyone gathered here. Today is a very auspicious day for us children. And do you know why? That is because today is a catechetical day celebration. वय आयज आमकां एकेरीत कुरपेचो दीस. आयज आमी आमच्या बॉम्ब जेजूच्या फिरगोजेंत दोतोनीचो दीस मनयता. आणि ह्या निमतीन मोगाळ पाद्री भावानो, मोतवाशानो, PPC वांगडी, आवय बापायनो आणि आपुरबायच्या भुरग्यानो, तुमकां सगल्यांक आमचो हुनहुनीत येवकार. आमचे मदें आसा आमचो पाद्विगार रेव्हरंड फादर फ्रांसिस्को फेर्नांडीस, जो आमकां सदांच उक्त्या मनान ह्या दोतोनीचें कार्य फुडें व्हरूंक आपलो तेंको दीत आसा. तशेंच आयच्या दिसाक आमचो मुखेल सोयरो जावन आसा फादर मारियान प्रुनेसिया, जो गांवांत कालांगूटचो कालवी सेंट सेबॅस्टियन फिरगोजेंत पाद्विगार आनी आमचो आल्दोना डिनरीचो आकाज पाद्री, म्हणल्यार एनिमेटर फॉर कॅथिकॅथिकल एक्टिविटीज इन झोन. ताका आमी आमचे मदें येवकार दिवया. तर हांव मागता आमच्या कॉर्डिनेटर लागीं तांकां मानाच्या स्वातेर हाडपाक. तशेंच रोनाल्ड विक्टोरिया, जो आल्दोना डिनरीचो आकाश वांगडी जावन आसा, तोय आमचे मदें हाजीर आसा. ताकाय आमी येवकार दिवया. Let us all put our hands together as they walk towards their seats. We can do much better than this. Please put a round of applause for him. As a sign of our love and welcome, I request Francis Mendoza to present a potted plant to Father Marian, our chief guest for the day. And request Greatest to present a potted plant to our Father Francis. Let us give them a round of applause. Well, now let us begin our program by invoking God's presence in our midst through a prayer dance. Sit back and enjoy this performance. Welcome.
It's now time to welcome all of you amazing people gathered here through a welcome song. As it is rightly said, a song can express your feelings much better than 1,000 words. So sit back and enjoy yourselves. Usiadł najczarniejszy
And now we have our smallies coming up to present before you an action song. Tiny toddlers. So now, going forward with our program for this evening, let us sit back and watch a skit. Zache now zaunasa, Woplean Thoi Fulun, Jesuco Patlau Koruya, written by Miss Ida Coutinho from Oldham Parish. आल्वारो भितर बसून आपल्या घरा पेपर वाचता इतल्यान डोर बेल वाजता. देव बरो दीस दिव बाबा. काय दिव? भुरग्यांचे रिझल्ट्स आयले बाबा. ना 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 येतो रे. तुझो बाबा आनी बाय आनी म्हजो बाबा बऱ्या मार्कांनी पास जाल्या पुरो. बाबा हांव म्हज्या कामाक बेगीनूच लागता.
खरेंच म्हणल्यार देवाचे देणे कशें. म्हजे पोतिनी फाटल्यान हिणें म्हज्या दोगांय भुरग्यांचो तांचे माय पोरी सांबाळ केलो. दोगां जुळ्या भुरग्यांक जोल दिवन म्हजी पोतीन सोंपलोली. आयज तांच्या 12व्या परिक्षाचो निकाल. म्हजी इच्छा आसली की म्हजी भुरगीं फुडलें शिकप करून भायल्या देशांत वचूंक. इतल्यान भितर थावन रायन येता. पापा पापा म्हाका 90% मेळ्ळ्या. फाटाफाट रिना येता. आणि म्हाका 87%. कितें तितले बरेच मार्क्स हाडले तुमी. शाबास शाबास म्हज्या भुरग्यानो, तुमी म्हजें नांव वयर काडलें. बाबा बाय परबी तुमकां. आणि म्हजो बाबा फिलोवांटी केवला 90% मेळ्ळा. आर्गा तुका सोम्या, महिमा तुका. तुवें म्हजें मागणें आयकलें. बाबा हांव घरा वचून म्हज्या पुताक रोकडीच मेळून येता. तर रायन तुवें आतां फुडें कितें करूंक येवजिलाय. पापा म्हाका एक बरें केटरिंग कॉलेजीन वचून एक बरें शेफ जावपाची खोशी आसा. कितें तितले बरे मार्क्स घेवन तूं कुन्ने जावंक सोदताय. म्हाका जाय तूं भायल्या गांवांत वचून एक बरो दोतोर जालोलो. पूण म्हाका दोतोर जावपाची खोशी ना पापा. कसल्या कामाची एक आवड आनी कला आसूंक जाय न्हय. म्हाका रांदपाक खूब आवडटा. फिलू आंटीका किचनान रांदून कितले पाटी हेल्प करता ते तूं नकोय. म्हाका तुज्या शाणेपणाची गरज ना. आमची नांव वस्ती फामील म्हज्या भावाची आनी भयणीची भुरगीं US, लंडन, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनीत शिकतात आनी तूं कुजनेर जावंक सोदताय. आमचे भाशेन आमी कुजनेर म्हणटा, पूण हॉटेलांत तांकां शेफ म्हणटा आनी शेफांक 5 स्टार हॉटेलांत व्हडलो मान आसा. म्हाका तुमचें कांयच आयकूंक नाका. म्हाका जाय म्हजो पूत एक दोतोर जालोलो. दॅट्स इट. आनी रिना तुवें कितें फुडें करूंक येवजिलाय गो. हय बाबा, हांव आर्ट्सान ग्रॅज्युएशन घेता आनी सायड बाय सायड संगीतूय शिकता. तो तूं त्या बँडांनी तियात्रांनी कातार कोत्तेलें गोंयांत रावून. तें जाल्यार एक कलाच न्हय बाबा. शट अप. म्हाका जाय तूं जर्मनीक वचून आनी तुजें संगीताचे उचले शिकप केलेलें. इतल्यान फिलू आनी केविन मिठायेचे पॅकेट घेवन येतात. आल्वारो बाप घे तुजें तोंड गोड कर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स केविन. थँक्यू आल्वारो बाप. कॉंग्रॅच्युलेशन्स केविन. थँक्यू तुमकां परबी. चलात तुमी उलयात. हांव भितर वचून म्हज्या कामाक लागता. तर केविन तुवें आतां फुडें कितें करूंक येवजिलाय. इंजिनियर डिग्री सीट करून इंजिनियर डिग्री सीट मेळटा जाल्यार पळयता. ना तर खंयच्याय टॅक्निकल फिल्डान डिप्लोमा करता आनी मागीर फुडलें पळोवचें. केविन तुका कसलोच पयशाचो आदार या गरज पडली जाल्यार तूं सदांच म्हाका सांग. हांव तुका आदार दितलोच. आल्वारो बाप देव बरें करूं. तुज्या घरांतलो नीट पिवन हांव वाडलां. जायते फावटी तुवें आदार दिला म्हाका, पूण सगळो भार घालूंक म्हाका पटवना. पूण सारकीच गरज पडली तर हांव तुका उलो मारतलोच. आतां म्हाका वेळ जाता. हांव कॉलेजीक वचून म्हज्या टिचरीक आनी इश्टांक थँक्यू म्हणून येता. तूं कॉलेजींत वेताय तर आमी वांगडा येता. चल या. ते भायर सरूंक वेतात तेन्ना गांवचो पाद्रकूर फादर लॅनी पावून सोडता. कोण फादर? ये फादर भितून ये. कॉंग्रॅच्युलेशन्स रिना. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. परबी तुका मिस्टर आल्वारो. परबी तुका केविनाची माय. सो बॉयज कितले पर्सेंटेज मेळ्ळ्या. म्हाका 87, रायनाक 90 आनी केविनाक 80. अरे वा सुपर. वेल डन गाइस. गॉड ब्लेस यू ऑल. फादर तू आणि पापा मातशे उलयात. आमी कॉलेजीन वचून येता. मागीर आमी गोज्जेनी येतले. येस ऑफकोर्स. यू ऑल प्रोसीड. बाय फादर म्हणून ते गाय भायर सरतात. फादर घे बसून घे फादर. फिलू सूप जालें जाल्यार हाड गो बेगीन. हाडटा 5 मिनटांनी जालो तयार. सो मिस्टर आल्वारो फुडें कितें करूंक सोदतात तुजी भुरगीं. फादर तूं जाणाय गोंयांत आनी उरलां कितें. सगले हाय आनी बरे पोस्टी गोंयच्या भायल्यांक. आनी गोंयांत पळय पगार मेळटा पळय तितून गोंयांत कितें जाता. कांयच जायना. ताका लागून म्हजी इच्छा आसा की म्हजी भुरगीं
भायल्या गावांत वचून तांचे फुडलें शिकप केलेलें. आमची गोंयची परिस्थिती अशी बिगडूंक वचोंक खंय ना खंय आमीच जबाबदार आसा. आमी उठून फकत भायल्या गांवांनी धांवूंक सोदतात. इंडियन सिव्हिल एग्जाम कितले आमचे भुरगे दितात, मागीर तिंकां बरे मार्क्स मेळटले कशे? तुजी भुरगीं म्हणल्यार सामकी हुशार. भायर वचून नोकरी करूंक जातली जाल्यार हांगा कोण उरतलो? तुजी भुरगीं आमचे पवित्र सोबेक एक वोट देले. रायन आमच्या युथाचो प्रेसिडेंट, तशेंच तो लिजांव मारयेचे फौजेंत वावुरता. आमचे रिना एक संदेशकार, तशेंच चर्च कॉयर चलोवंक ते सदांच फुडाकार करता. अशीच आमची सगळीं तरणाटीं भायल्या गांवांनी वचूंक लागलीं जाल्यार आमचे पवित्र सभेचो फुडार कितें? कांय वर्सांनी आमचे पवित्र आमचे इगर्ज्यो बंद करची पडची पाळी येतली, कोण जाणो. पूण फादर, हांव तांकां तिचो सेटल लावंक धाडिना. हांव तांकां तेंचे फुडलें शिकप करपाक धाडटा फादर. दुबाव वेरेंत वेस्टर्न कंट्रीज थंय बऱ्यो सवलती आसा. जर आमची भुरगीं थंयच्या वातावरणांत सेटल जालीं जाल्यार तांकां हांगा येवन सेटल जावंक भोव मुश्कील. तुज्या भुरग्यांक बरे मार्क्स मेळ्ळ्यार तांकां एक बरे कॉलेजीन सीट मेळटलें. त्या भायर तुजें ओन बिझनसूय आसा. फादर, तें न्हू मागीर पळोवचें. फिलू, सूप जालें जाल्यार हाड गो बेगीन. अरे बाबा, फादर, के सूप पिये. तर आमच्या केविनाकूय बरे मार्क्स मेळ्ळ्या. हय फादर, ट्युशन केन आसतना आपल्याच वस्तूंनी शिकतालो तो. येस, अ व्हेरी हार्ड वर्किंग बॉय. गॉड ब्लेस हिम. फादर, बस आणि सूप पिये. थँक यू. 18 वर्सां उपरांत रायन US वचून दोतोराचें शिकप करून फामाद दोतोर. रिना जर्मनीक वचून संगीत कॉलेजींत शिकून प्रोफेसर जाता. केविन गोंयांत रावून आपलें टॅक्निकल शिकप करता. थोडे कोर्सीस करून कामाक लागता आनी शेकी आपूण प्लंबिंगाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेवंक लागता. ताचे खाला आतां 10 ते 12 कामदार वावर करतात. आपले आवयक आनी बायल भुरग्यां सांगाता खुशाल जियेता. फिलू आपले जाणटे पिरायेर आपल्या नातरांचो सांगात घेवन दादोसकायेच्या लारार उफेता. इतल्या म्हणसर 18 वर्सांनी फादर लॅनी विगार कसो त्याच इगोर्जेंत येता. जाल्यार आल्वारो बाबाची परिस्थिती अशी आसता. शाहरुख खान म्हणल्यार SK एक कोदेलीर पांय वयर घालून बसोन आसता. हातांत मोबायल आनी कानांत इयरफोन घालून कितें तरी पळयता आनी मोदीच हांसता. आल्वारो आर्मचॅराचेर पेपर वाचता आनी दुसरे वाटेन ताचो हात कोलकोलता. हे SK, म्हजो मातसो मोबायल हाड रे बेगीन. हा पळया, तेचें नांव SK. सगलो दीसभर सलमान खानाचे मुवी पळयत रावता. सोप चित्रां भुरग्यांनी हाडला तेका म्हजो सांबाळ करपाक. बरी भुरगीं ती. वय बरो भुरगो, पूण कितें बरो न्हय पासूनय मातसो पाशेस काडचेच पडटात. हे SK, मेरा वाला मोबाइल ला रे जाकर. बच्चों का फोन आने वाला है. जा जा जा. बेबी का फोन है, ले लो. लो भद्रा. हॅलो बाय, कशें आसाय बाय तूं? हॅलो बाबा, कसो आसाय? हांव बरो हा. तुमच्या हुस्क्यांनी दीस काडटा हांव. गोंया केन्ना येताय गो तुमी? येस बाबा, फाटल्या वेकेशनांत आमी कॅनडा गेलोली. ह्या पाटी आमी गोंयांत येवंक येवजिला. आमी म्हणल्यार कोण गो बाय? हांव आनी म्हजो पार्टनर. ओ गुड. तो तुमी शेकी लग्न जावं येवजिला? बरें तर. नो बाबा, काजराचे अजूनही चिंतूंक ना. बट वी आर फायन लायक दिस, सो फार इट्स ओके. इट्स ओके? तुझी भाव लग्न जालो आनी भुरगीं व्हडली जाली आनी तूं? Now no discussions on that, Baba. I am free to take my own decisions.
Okay, and don't just bother about me too much. Bye for now. हो पळयात वेस्टर्न कल्चर सायबा बोगस ती नको ती कितें करतात पळय ती आ कितले सांगोन आतां म्हज्या पुताचो फोन पळया विचारता हॅलो बाबा कसो आसाय रे बरो आसाय मरे आसा पापा बरो तुजी भलायकी कशी आसा आनी एसके तुजी सेवा बरे भाशेन कोत्ता न्हू वा फकत मुवीज पळयता मुवीज पळयता रे पूण मरे वेळा वेळार कोत्ता रे सेवा म्हजी आनी अरे गोंया केन्ना येताय रे तूं म्हज्या मरे नातरांक मरे वेंगोवपाक मरे हे हात म्हजे आशिल्लेच सारके फाटली फावटी आयलेलो पूण भुरगीं बरी भाशेन पासा जावंक ना म्हूण लीजा म्हजेर बेजार जाला आतां ताका आनीक गोंयांक आनीक गोंयान येवपाची खोशी ना पापा तूं जाणाय आमचे फिरगोजेन पयलो कोम्याव जाल्लो आनी तूं जाणाय फिलू आनी तिचे नातीन जेजूक पयले फावट आपल्या काळजांनी घेतलोलो आमच्या बाबाचो आसतलो न्हय तो दुतोन जाणा मरे पापा दिस इज वेस्टर्न वर्ल्ड तुमच्या गोंयान जाता तशें हांगा दोतोन बा जायना आमच्यांनी हांगा भुरग्यांक कितेंच फोर्स करूंक जायना दोतोन आपणेच शिकतलो तो आनीक आपल्याक जाय म्हणटा तेन्ना आमी कोम्यो दिवंक वतले ताका ओके ते उपरांत पळोवचे सांगचें म्हणल्यार फुडल्या म्हयन्या हांव गोडे गोंया येतलो ओ तो तुमी गोंया येता गुड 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 सारके बरेच जाले पापा हांवें आयकलां आमच्या गोंयान लँड ग्रॅबिंग केसीस चडूच वाडल्या म्हूण फाल्यां तुका कितें जायत तर आमचे प्रॉपर्टीज अशेंच कितें जायत म्हूण म्हाका भिरांत आसा ताका लागूनच तुमी म्हाका गोंया जाय न्हय येस पापा हाकाच लागून हांवें एका बऱ्या बिल्डरा लागीं डील केला आमचे प्रॉपर्टीज ताका विकूंक कितें तू बिल्डरा विकून सोदताय बाबा तू जाणा जा ती सगळे प्रॉपर्टी आनी पळय ह्या बाटा हा ती म्हज्या पुर्वजांनी म्हाका दिल्ली म्हज्या बापायन म्हाका ती दिल्ली आनी तुका जाय ती हांवें त्या बिल्डरा विकूंक ते केन्ना जावचें ना पुता पूण पापा तुजो नातू गोंयान येतलो लेट्स बी रियलिस्टीक दिस विल नेवर हॅपन आनी तुका जाय पळय ते हांव केन्नाच जावपाक दिवचो ना तू जाणा जा आज तुजो बाबा मेलो म्हण हड्ड्याचेर हात दवरून एसकेक उलो मारता एसके उदक काडपाक धांवून वेता आल्वारो ते पियेता इतल्यान केविन फिलू ताची भुरगीं केक घेवन भितर सरतात फेलू तू खुशाल आसाय म्हूण हय बाबा हांव म्हज्या भुरग्या आनी नातरा सांगाता एकदम खुशाल आसा आनी काय आमी अदीक खुशाल आल्वारो बाब कित्याक आयज आमचे बायेन पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजान घेतलो आनी ही खुशालकाय आमी वांटूंक ही केक आमी तुका घेवन आयल्यो भुरगे फुडें सरता आल्वारोच्या तोंडान केक घालता आनी आल्वारो तिका बेसांव दिवन वेंगेन घेवन विश करता आनी उपरांत फादर लॅनी भितर सोदता देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आयज पयलो गोम्या घेतलेल्या भुरग्यांक विश करूंक म्हूण येयलो तुमगेर गेल्लो पूण तुमच्या बारकांनीच सांगलेलें तूं हांगा आसाय देखून हांव हांगा पावलो फादर बरेंच जालें तूं हिंगा पावलें म्हणून हांव तुका फोन करपाचोच आसलो कितें जालें तुका मिस्टर आल्वारो फादर म्हाका न्हू एक वील करून दवरूंक जाय पूण त्या कारणाक तुवें आदोगादाक मेळचें पडटलें हांव जाणा फादर पूण म्हाका जाय हे सगळ्यो म्हज्यो प्रॉपर्टी आनी बाटा इगोजेच्या नांवार केलेलें हें तूं कितें म्हणटाय आनी तुजी भुरगीं फादर त्या दिसा पळय तुवें म्हाका सांगलेलें तें सगळें सोत येयलें म्हजी भुरगीं गोंयांत येवंक सोदिनात आनी आतां ती म्हजी सगळीं बाटा त्या बिल्डराक विकूंक सांगतात म्हाका पूण हांव तें केन्नाच जावंक दिवचो ना कित्याक ती पुर्वजांनी आनी म्हज्या बापायन म्हाका ती दिल्ली आनी तें हांव केन्नाच जावपाक दिवपाचो ना कितलो व्हडलो चिंतनाचो भाडकार तूं आनी केवीन तुज्या मांयकूय आमच्या बाटाचो एक ल्हानसो कुडको हांव गिफ्ट करूंक सोदतां कितें म्हाका वय फिलू तुकाय
जाणाय इतली गिरेस्तकाय दुडू आसन हे एक सुरपण म्हजे राखांक धाडटा. म्हजेच घर म्हाका खावंक येता. म्हजो जीव म्हाका पुरो जाला. म्हजी भुरगीं बरें शिकप आनी व्हडलें नांव मेळचे खातीर हांवें तांकां भायल्या देशांत धाडलें शिकपाक. पूण आयज ती गोंयांत येवं सोदिनात. आयज ती डॉलर्स पावंड्स आनी जोडटात. हजारांनी म्हाकाय धाडटात. पूण ते 1000 पयशे धाडटात ते म्हाका खुशालकाय हाडिना. हे निमाण्या दिसान म्हाका खुशालकाय हाडटली म्हणल्यार म्हजी भुरगीं आनी नातरां सांगाता हांसोन खेळोन तांचे कडेन म्हजे निमाणे दीस सारूंक. आनी तो देवाचो आशिर्वाद तो. आनी तो आशिर्वाद तुका मेला फिलू. बागी तूं. तुका देव बरें करून आल्वार बाब. तुवें म्हाका आदार दिलाय देखून आयज हांव म्हज्या भुरग्यांचो परमोस करूंक पावली. पळयात आमची गोंयची ही परिस्थिती. बाळाशी सारकी घरां आसा पूण तातूंत घरां बेनान उंच दुर्गां आनी त्या दुर्गांक जोरदार वटे पूण तातूंत मनशांचो जाग ना. वोट टॉकटो बी अवेअर ऑफ डॉग्स आनी 4-5 सुण्यांचो आवाज. घरांत भितर किमतीचे सोफा सेट्स पूण तांचेर माजरां न्हिदतात. आमचे गोंयचे पोदेर रेंदेर थवय भाटकार खंय गेले. गोंयांत सवलती ना खऱ्यो पूण भायल्या लोकांनी गोंयचे धंदे हातीन घेवन गोंयच्या भाटांनी व्हड बोंगले बांदले ते कशे. हो आमकां सगल्यांक एक क्वेश्चन मार्क. कॅविना सारके पावल मारून गोंयचे धंदे हातीन घेवपी भोव थोडे भुरगे आसात आनी खरेंच ते दादोशी आसात. आमचे गोंय आशिर्वादान भरलेले. हांगा केन्नाच भुकेन वळवळीन मेला म्हूण आजून आयकून येवंक ना. आनी एक विचित्र गजाल म्हणल्यार भायल्या गांवांत लोक थोडायेंत गोरमेंत काम काडून व्हडले बंगले बांदतात पूण वर्साक एकूच म्हयनो बंगल्यात रावतले. उरलेले 11 म्हयने घराचो सांबाळ करून कामदार दवरतात आनी आपले फामिली घेवन बंगले वसयतात. गोवाकार लोक अजीब आहे बाबा. सगळे आमच्या गोंयच्या भाव भयणींक हो म्हाजो एक खालतो उलो. हांव म्हणना भायल्या गांवांनी वचो नाकात. बरी सर्वीस ना जाल्यार जिरून वचात. बरें जोडात पूण मरो पर्यंत थंयच राव नाकात. गोंयच्या आवय बापयक जाल्ले गोंयकार पूत धुवो तुमी. हे सोबीत गोंय देवान आमचे खातीर रचलां आनी आमकां हे गोंयचे पासत. फावो तितली जोड जातच आपल्या गांव घरा परत येयात. गोंयची भूंय राखात. गोंयची पवित्र सवाय जिवाळ करात. ब्लूम वे यू आर प्लांटेड. तुमकां वोपल्यान थंय फुलात आनी फळां दियात. आनी हेच पोरी क्रिस्ती मिसांव जिवंक म्हजे फाटल्यान येयात. मुळ्ळल्या जेजूच्या उल्याक कान दिवन ताचे फाटल्यान या. Now, I request our chief guest, Father Marian, to come up on stage and do the honors of giving away the prizes to our children for their performance in the catechism exams conducted. Now we will distribute the prizes for the catechetical exam. Group 1, first prize is shared by Kaylan Fernandez and Elric Crasto. Kaylan Fernandez, are you here? Elric is come. Can someone please take the picture? The second prize for group 1 goes to Erica Mendonça and Flint Picardo. Flint Picardo. Okay. Group 2. The first prize goes to Claire Valencia Luis. And second prize goes to Sidel Saldana.
Group 3, the first prize goes to Angelina Butelo. And the second prize is shared by Rachel D'Souza, Adele D'Souza, and Ivica Dias. Group 4, the first prize goes to Jonas Saldana. And second prize goes to Sherwin Vaz. Sherwin Vaz. Group 5, the first prize goes to Merle Fernandez and Sybil Saldana. The second prize is shared by Estrida Ferrao and Sanisha Ferrao, both the sisters. Group 6, the first prize is shared, no, it's not shared. The first prize goes to Jaden Dias. Where is Jaden? Okay. The second prize goes to Johan Crasto. Group 7, the first prize goes to Kellyanne Rodrigues. And second prize is shared by Joylyn Rodrigues and Jessai Rodrigues. Jessai. Joylyn Rodrigues. Thank you, Father Marian. With this, we finish the prizes for exams. I now hand over the mic to today's MCs, Jonas. Father, it is a privilege and honor to have you on the stage and give away the prizes. But now, we all are anxiously waiting to hear the words of wisdom from you. बरें पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक न्हू हांगा येतूच कितें मातशें दुसरेच भाशेचें वातावरण फिलींग बरें कांतार बरें वाजोवप बरें मीस आख्खें बसोन हांवें म्हज्या कानार पदवीकाराचीं उतरां सादलीं थोडीच ती म्हजी आपुरबायेचीं भुरग्यांची खबर कोत्तालो तो पूण तो गोंवली जेजूचे नांवी ही उतरां जेजूची थोडीच ती म्हजी आपुरबायेची कोण ती फकत भुरगीं न्हू तांची मामी डॅडीच न्हू देव संदेशकारांय भारत जाणां 12 apostles with Jesus. They are 12 apostles with Jesus. Plus, हे वातावरण आत्मीक वातावरण पळोवन हो सुवाळो हो समारोह is a celebration of the faith of the people of नाशनोला नाशनोयकारांचो भावार्थ दिश्टी पडटा
काय बरो न्हू तुमी म्हाका येवकार दिलो. तुमची आस्ती तोंडां, तुमची आस्ते मुखामोळ पळोवन हांवूय धादोशी जालो. पळय आमचो सबंद जायत्या वर्सांचो, सुमार 20 वर्सां जालीं नाशनोयकारांक हांव वखोता. आनी नॅशनला जायते फावटी येता वेता कित्याक सगल्यांक तुमकां केन्ना केन्ना खंय ना खंय मेळना आसतलो. हांवें हांगसर फादर जोकीचे म्हणचे तेचे मरणूय केलां ह्या गांवांत. फादर जोकी म्हजो इश्ट. आयज पयले सुवातेर हो भावार्थाचो सुवाळो, भावार्थाचो समारंभ देखून खुशालकायेन जेजू तुमच्या एकल्या सगळें दिसती पडटा म्हूण आमी देवाक आर्गां दिवया. जेजू तुमचे सगळें आसा देखून तुमी हांगा ह्या वेळार ह्या पिराचीत काळार सॅक्रिफायस करून बसल्यात. यू आर नॉट हियर टू एन्जॉय बिकॉज यू आर नॉट, दे आर एंटरटेनिंग यू वेरी वेल, बट एट द सेम टायम it has been a big sacrifice from your part to come and sit here for these few minutes or few hours, which is your gift to Jesus at this moment. As Pope says, fast through feast means you are feasting in this, you are giving to God, you are feasting today, and that is your fast. जेवण उणें करून न्हू, पूण तुमची खुशालकाय तुमी तुमच्या एकामेकाच्या सांगातान सारूंक येवजिल्लें आनी हें तुमचें दान इसपुल्ली परब करूंक तुमी हो सगळो साद ह्या आमच्या देव संदेशकारांक आनी आमच्या पादवीकारांक दिलो देखून तुमकां सगळ्यांक ताळयो. आवय बापूय आनी लोक नाशनोयचो जर तर नासलो जाल्यार हो सुवाळो हो समारंभ करूंक जायनासलो. दुसरी गोश्ट जर तर तुमी तुमच्या भुरग्यांक खुशालकायेन हेराबा भाशेन करूंक ना, गोंयचें दायज सांबाळ्ळां, त्या टायमार दोतोनीक धाडूंक, त्या प्रोग्रामाक तांकां हाजीर करूंक, त्या वेळार तांचें जिवीत दुसऱ्याक दाखोवंक कितलो तांणी बावतिजमा दिसांतान जेजूचो आपणाच्या काळजान उजवाड घेतला. तो उजवाड फुडें व्हरूंक कोण चड भार घेतात ती पागार नासलेली आमची संदेशकारां, तांकांय आमी जायत्यो ताळयो पेटोवया. कित्याक म्हाका दिसता टिचरी न्हू जायतो पागार घेतात, पूण ह्यो टिचरी एक पयसो घेनात. तांचो सॅक्रिफायस, तांचो त्याग दिसाच्या दिसा हेचोच प्रोग्राम इतलो बरो करूंक कितले दीस तांणी सारले आसतले भुरग्यां बरोबर आनी भुरग्यांनी तांचे बरोबर. म्हाका दिसता जायत्या दिसांचो जायत्या दिसाची तयारी इतली बरी हे नाटकुलें व्हडल्या तियात्रांच्याहून अदीक बरें जालें अशें म्हाका दिसलें. आमी तियात्रांक बसता 2 वरां मौजा करूंक, पूण हांगा एक संदेश केल्लो, इल्ल्याशा वक्ता भितर एक व्हडलो संदेश केल्लो. ते बरयतल्याकूय शाबासकी आनी हांगा तयार केलेल्यांकूय शाबासकी आनी माचेर काम केलेल्यांक शाबासकी. एक आयटम आजून पासून विथ अ प्रोफेशनलिजम जाला, देखून तांकां सगळ्यांक भुरग्यांक तांणी हांगा माचेर आयलींत आनी येवचे आसात तांकां आमच्यो ताळयो पेटोवया. हांव सांगूंक सोदतां तें तुमचो सदांच सहकार आसा. हांवें पळयलां समुदाय आनी कसले परबो सगळ्याक तुमी फुडें सरलेले आसात. काय बरें वातावरण क्रिएट केलां, काय बरें दिसता तुमचें वातावरण. आनीक इल्लीशीं झाडां लावया, मातशें ग्रिनरी वाडोवया. कसलीं झाडां? फादरीन घेतल्या फुलांची झाडां
हांगासर अशीं फुलांची झाडां दवरलीं जाल्यार न्हू आमचो भाव कोण कोण दितो कोण शिंपता हांगा मातिल्दा टिचर शिंपता जाल्यार प्रॉब्लेम ना कित्याक Matilda will become the best teacher of the plants. So the plants will look more beautiful. So हांव म्हणटा कितें अहें तर झाडां लायलीं उदक कमी आहा फादर ना न्हू भायल्यान बऱ्यो पेरपेतीनी हाडल्याय तुवें त्यो पेरपेतीनी हांगा घालया आनी बरें दिसतलें कितलो लोक येता न्हू Bon Jesus Basilica काय म्हणून हांगा येतात आनी Bon Jesus Basilica हांगा न्ही रे ते Bon Jesus Basilica ओल्ड गोवा म्हणून सांगचें पडटा दरेपेर येता टॉक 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 पाद्रीगाराची बाबड्याची जॅम पासून पिड्यार करतात कित्याक Bon Jesus Basilica पूण ना Bon Jesus Basilica न्हू but you are all Bon Jesus you are all Bon Jesus Basilica is different But you, Nashnala people, are born Jesus. So let us be always born Jesus, good Jesus in our life by doing small things, but good things. Let us build up the faith level of each other by being generous in being with each other. Especially, I appreciate Father Francis for appreciating the catechist. अरे येदे बॉक्स कितें घेवन भोंवताय काय म्हटलें ताका येदे म्हणलें बॉक्स अरे तेणी म्हाज्या पासो तितलें केलां हांवें कांय करूंक नाका म्हणटा तो हांवें कांय करूंक नाका कितें अरे बॉक्सान काजार जावपाक भांगर आहा नोको पडीक आसत पूण बरी बॉक्सां तयार केल्या फ्रांसीस बाब शाबासकी तुका कित्याक तूं तुज्या देव संदेशकारांक कितें अपुरबायेन वेगोयताय देखून हांव म्हजें पद तुका दिता कोल्हें आकाशाचें कित्याक सिल्वर जुबली गिफ्ट रे सिल्वर जुबली गिफ्ट रोनाल्डो हा आमचो रोनाल्डोक सांगता पासार कोत्ता म्हजें हांव तुजे बराबर आसतलो म्हाका जाता 70 वर्सां जाता आनी तुका सिल्वर जुबली हांव नाको आसलो तूं इतलो भुरगो म्हणून हांव सोद म्हणून म्हजेच पिरायेचो म्हणून तूं अरे सिल्वर जुबली आनी म्हाका आतां 70 इयर्स जाता 70 इयर्स म्हणटकूच हांव म्हजें आकाशाचें काम तुज्या हातीन घालता आनी तुज्या बराबर चलता मागीर चलता रोनाल्डो तो हें करुया गिफ्ट ऑफ आकाश टू यू on the stage with our catechist of अरे आग्नेल हा अशें तेचो स्मायल पळयतोच न्हू हो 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 घुंवता आग्नेलाचो स्मायल पळयतोच कित्याक फेलिसिटी आय गिव दीस गिफ्ट टू फादर यू एक्सेप्ट to associate with him, no? Give this gift to Father Francis. God bless you. Thank you, dear Father Marian. May God bless you and congratulations to all the children. So now, coming up next is a spiritual dance by a post-confirmation group. Crying for you, waiting.
That was indeed a splendid performance. I now call upon Alia Butelo to share her experience as a catechism student with us. Good evening, everyone. Throughout the course of this catechetical year, I personally think I have learned more about life than I have in my 13 years of actual schooling. Agnel sir could have just taught us from the book, directly, but he chose to give us the life lessons and values. He made all the classes very enjoyable. Andrew sir too made it lively for us. Our batch is eternally thankful for Andrew sir, Agnel sir and Father Francis. Every classes we attended felt like a rebirth, and every lesson we learned not only prepared us to receive the sacrament of confirmation, but also prepared us for life. To Father Francis, an actual angel, he took so much trouble to make sure that we all attended every single session. From arranging the sessions to teaching a few, he was the limelight for all of us. Your sacrifice means so much to us, dear Father. I will never stop praising Agnel sir for the good he has done for us, from hosting 8 a.m. sessions to hearing us grumble about them. He stuck with us through it all. We truly couldn't have done it without you, sir. Andrew sir, you felt like a friend we could all laugh with. Thank you for making this experience fun. We were quite lucky enough to have sirs that genuinely cared for our well-being. And to the new and old friends I made, thank you for making this year a little more effervescent. Thank you. Thank you, Alia, for sharing your experience with us. And now, it's time to present before y'all the report of the catechetical year 2022-23.